The administration of a school in Mapsa has raised alarms about the growing pile of garbage accumulating right outside the school's premises. And according to the school administration, there has been no action taken despite reaching out to the municipality. Here's Nidiksha Gaonkar with the full story. म्हापसा अंसाबट हांगा मंत्रवादी विद्यालया मुखार जर आयज आमी पळयशात जाल्यार आमकां हांगा कोयराचें साम्राज्य पळोवपाक मेळटा। हांगासरल्या ह्या स्कुलान खूब फावटी पालिके कडेन कागाळ केली की हांगासरलो कोयर जो आसा क्लीन करपाक जाय, पूण अजून मेरेन हांगासरलो कोयर जो आसा क्लीन जावना। आतां भुरग्यांची शाळा स्टार्ट जाल्ली आसा आनी हांगा खुबशीं भुरगीं शिकपाक येता, सो बेगीनचे बेगीन ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की हो जो कोयर आसा क्लीन जावपाक जाय। आमी पळयतात म्हापशान खूब कडेन ब्लॅक स्पॉट्स आसा, खूब कडेन आमकां गार्बेज पळोवपाक मेळटा, पूण अशा शाळा मुखार जेन्ना आमकां गार्बेज पळोवपाक मेळटा ती बेगीनच्या बेगीन क्लीन जावपाची तात्पुरती गरज आसा। हांव मंगेश मंत्रवादी उलयतां। हांव चेअरमन ऑफ दी सत्तरा मंत्रवादी मेहुल हायस्कूल प्रायमरी स्कूल। आमी हांगा आज 10 वर्सां जालीं आमी हांगा स्कूल शिफ्ट केल्लें आसा। आमचें स्कूल फ्रॉम जॅम पॅक एरिया म्हापसा मार्केट टू दीस अंसाबाट एरिया, आनी आमी प्रामाणीकपणान आमी मॅनेजमेंट स्टाफ सगळे जर हांगा आमचें सरावंडींग इतली क्लीन दवरतात। नवी बिल्डींग आसा ही टापटीप दवरतात, तरी पूण आमी इतलेंच न्हय, कांय असो वेस्ट दवरपाक आमी सुडा कडच्यान 2 बॉक्सां डस्टबीन घेतिल्ली आसात, तातूंत सगळे दवरतात हांगा, आनी म्युनिसिपालिटीक फोन करून एवरी वीक ते कलेक्ट करतात। पूण हांगाची आमची सबोर्डीची एरिया अदर दॅन आमच्या स्कुलाच्या भायली एरिया आसा पळय, स्कुलाचे स्कूल बिल्डींग ते पटांगण जावं ग्रावंड जावं ते भायली जी एरिया आसा पळय ती म्युनिसिपालिटी क्लीन दवरिना। भायर जो डस्ट किंवा भायर जो कोयर किंवा जो वेस्ट लोकांनी उडयल्ले आसता कागद पेपर बी तशें आसतात दिसाचे दीस, आनी तो रस्तोय आसा पळय तो सामकोच गेल्लो आसा। पावसान तर हांगा सामको चिखोल जाता दारान आमच्या, आमी पत्रां घाली डिपार्टमेंटाक कळयली, म्युनिसिपालिटीक कळयलें, कोण काना मनार घेना, पूण आमी आमचेच पयशे खर्च करून आमी भायर आमचे एंट्रन्साक साफ करतात। म्हणजे इतलेच रिक्वेस्ट आसा म्हजी जावं किंवा आमच्या टिचरांची पेरंट्सची रिक्वेस्ट आसा की म्युनिसिपालिटी ह्या जो कोण कावन्सिलर आसा पळय तांणी कावन्सिलरांनी किंवा CP चेअरपर्सनान लक्ष घालून, कित्याक फाल्यांच्यान 4 जुनाच्यान आमची स्कूल सुरू जाता 4 जुनाच्यान, आनी भुरगीं येतलीं, पेरंट्स येतलीं, पावसूय बी येतलो, आनी ते फुडली अश्यो वायट एक्टिविटीज जावचे न्हय, वायट घडामोडी जावचे म्हणून म्युनिसिपालिटीन आपले लक्ष घालचें आनी जाता आयल्यार मेंटेन क्लीन दवरचें, इतलें तांचे कडेन मागता। देव बरें। Nidiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.